ना ना ओके ना ना तू थंय सारको आहा थंय राव. स्थानदेवता श्री अमरेकरनाथ विठ्ठल रुक्माईनी आमची ग्रामदेवता शांतादुर्गा हांकां सगळ्यांक नमन करून आजच्या ह्या सोहळ्याक आमी सुरवात करता. आमच्या मदीं आसा आमचे लाडके आमदार केदार नायक आनी GTDCचे चेअरमॅन. तो मुद्दम उल्लेख करता कित्याक आयज चडशें काम आसा GTDCचें आसा आनी ते आमचे हांगा प्रेजंट आसात. सरपंच आसा, तशीच ZP आसा रेश्मा, अमरनाथ गोवेकर आसा, पयले ZP आमचे पूर्व हेचे ZP संदीप बांदोडकर आसा, आमचे अस्लोडकर आसा ZP सुकूर, तशेंच सरपंच आसा करण गोवेकर हा VDCचो चेअरमॅन आसा, आमचे अध्यक्ष आसा रवी पेडणेकर देवळाचे, तशेंच सेक्रेटरी आसा आमचे अनिल सावळेकर, सगळे ग्रामस्थ ह्या सगळ्यांक हांव सगळ्यांचे आमचे सगळ्यांचे पयलीं स्वागत करता कित्याक आजच्या कार्यक्रमाक ते हजर रावले म्हणून. कार्यक्रम सुरू करता आसतना खंयचो कार्यक्रम सुरू करता आसतना पयलीं नाल्ल वांटून सुरू करता. जे अनिश्ट शक्ती आसता त्यो पयस जाता. आतां हांव त्या खातीर मागतां बाब केदार नायका कडेन की तांच्यांनी पयलो एक नाल्ल फोडून ह्या कार्यक्रमाची सुरवात करची. दुसरे सुवाती ZP हांव विनंती करता की तांच्यांनी नाल्ल फोडचो. सरपंच आमचे यंगस्ट सरपंच ताका विनंती करता की ताणें नाल्ल फोडचो. व्हेरी गुड. त्यानंतर अमरनाथ गोवेकर, देवळाचो अध्यक्षाक विनंती करता की तांच्यांनी एक नाल्ल फोडचो. विनंती करता की गमीत आमचो शेजारी तांचो आमकां साथ जाय. येस, करण गोवेकर आणि संदीप. संदीपानी भरपूर काम केल्लें आसा. कामाची पावती म्हणून तांकां मेळकूच जाय, तर तांकां विनंती करता की तांच्यांनी नाल्ल फोडचो म्हणून. येस. इतली जे हांवें पयलीं फोटो पळयला तेन्ना इतलें सुंदर दिसतालें देवूळ, आनी हें देवूळ इतलें सुंदर दिसून ट्युरिस्ट हांगा एट्रॅक्ट जाता. दुसरो म्हाजो प्रपोजल आसा आमदाराक की रोशनाई केलीत पूण आमचे मॅपाचेर येवपाक जाय, ट्युरिस्ट मॅपाचेर. ते प्रयत्न तुमी मातशे करचे आनी तुमी करतले अशी म्हाका फूल गॅरंटी आसा. तेन्ना हो दुसरो प्रपोजल तुमी लक्षांत घेयात आनी रोशनायेचे नंतर हें मातशें हांव तुमकां प्रपोज करता. त्यानंतर हांव आमच्या सरपंचाक, शी द यंगस्ट सरपंच, ताका विनंती करता की तांच्यांनी 2 उतरां, चड वेळ ना, 2 उतरां उलोवची. नमस्कार. आयज आमी आसा देव महारुद्र अमरेकरनाथ देवस्थाना कडेन. आयज आमी हांगा जमल्या कारण आमचे जे MLA आसात केदार नायक बाई, ते आमच्या ह्या देवळाचे ब्युटिफिकेशनाचें काम हातीन घेता. खूब खोशी दिसता कारण हे एक देवूळ जें आसा तें एक असो रोडा कुशीकूच आसा, जांगा ट्युरिस्ट सुद्दां खूब येता वयता. सो जेन्ना ह्या देवळाची ब्युटिफिकेशन जातलें म्हाका दिसता आनीक जे ट्युरिस्ट आसा ते हांगा येतले, देवळाची जी सोबीतकाय आसा ती पळयतली. आनी तशेंच जे हांगातले लोक आसा, ग्रामस्थळ आसा, तांकां हांगा खूब येवन बसपाक मेळटले, जे बरे बरे प्रोग्राम करपाक मेळटले. सो म्हाका दिसता हो एक बरो प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत जाता. नमस्कार. देवाक नमन करता. आमच्या बरोबर आसा आमचे केदार भाई, तशीच आमची अध्यक्षा रेश्मा मॅडम, आमचे यंगस्ट सरपंच आणि बाकीचे हांगासर मानेस. इतलेंच म्हणटलो की हे जे आतां ब्युटिफिकेशनाचें काम जे भाईन घेतला ते भाई डेफिनेटली बेगींतल्या बेगीन करतलो हें आमकां खबरूच आसा. तशेंच भाई जे कितें कोणाची जे कोण येवन भाई कडेन जी कामां सांगता ते डेफिनेटली बेगींतल्या बेगीनूच करता, हे सगळ्यांनीच पळयल्लें आसतलें.
बाई जस्ट नॉट इन सालिगांव बट गोंयान सुद्दां कितें कामां आसता जी ताका करपाक जाय GTDCच्या थ्रू ती करीत आसता आनी बाई असलो आमदार मेळचो हे साळगांवकार हे खरेंच लकी आसा. सो तुमकां मागता की बाई बरोबर सदांच अशेंच रावचें. असलो आमदार आमकां दिला हे आमी एक जशें हांवें सांगलें लकी आसा आनी ताका सपोर्ट दिवचो इतलेंच मागता आनी म्हजी 2 उतरां सोडटा. पयली सुवातेर अभिनंदन करता केदार बाबाचें. आमचे चेअरमॅन जावन आहा GTDCचे. बऱ्यापैकी जी आमी पंचायत ताका प्रपोजलां धाडटा ती तो केन्नाच आमकां ना म्हणून अशें उतर येना, करुया म्हणटा. आनी तेच्या हितून हे एक आनी एक आमचें बरें पावल केदार बाबान मारलेलें आहा. ह्या देवळाचें ब्युटिफिकेशन हे कारण हें आमचें मेन देवस्थान आंबेडकरनाथ. तुमी पळयतले कितकेशे ट्युरिस्ट पास जाता आसतना आमची हांगा व्हडल्या हितून आमचो सोमार आसता पळय, सोमारचे कितकेशे ट्युरिस्ट आमचे लोकल येतात तेवढे ट्युरिस्ट कितकेच हांगा पांय लावन वयता ह्या देवस्थानाक. तशेंच शिवरात्री मोठ्या उत्सवान हांगा साजरी जाता. आनी आमचो सगळ्यांचो रिक्वेस्ट आहा की हें देवस्थान एक मॅपार वयचें म्हणून, वर्ल्ड मॅप हेजेर वयचें म्हणून लास्ट टायम आमचे अरुण नागवेकर सरान रिक्वेस्ट केल्लो आहा. आनी नक्कीच केदार बाबा हेजी दखल घेतलो आनी हें आतां एक हांगा एक पावल मारीत आहा फुडें की हेजें आतां ब्युटिफिकेशन जातकूच परत एकदां हेजी आतां आमकां केंकरे बाबान दाखयल्या त्या हिशोबान हे गोल्डन टेम्पल आसा तशें कलर तेजे चेंजीस जायत वयता. इतकें बरें दिसता. एक सुंदर सोबीत अशी एक ह्या देवस्थानाक एक बरें एक फील येतलो. आनी हें आमकां आश्वासन दिलां की हें आमकां 15 ऑगस्टाच्या पयलीं हें काम पुराय जातलें. आशा बाळगता अशीच बरी कामां आमच्या केदार बाबाच्या हातीन घडत रावनी. श्री आंबेडकरनाथ देवाचो आशिर्वाद सदांच तेंच्या वांगडा आसूनी, आमच्या सगळ्यां वांगडा आसूनी. बरी कामां हातीन घडत रावनी. कित्याक हे सगळें फेन्सिंग पळयता तुमी ते पंचायतीन केल्लें आहा, मागीर प्रवेशद्वार जाल्लो, हांगा शेड जाल्ली आहा. बरी कामां ह्या वाठारांत सगळीं जाल्लीच आहा. आनी देवाचो अशी एक हें आहा की तूं जितकें हांगा बरें काम करता तितको देवाचो तुका बरो आशिर्वाद मेळटा आनी बरी कामां जायत रावता. अशी ह्या आंबेडकरनाथाचो एक आमकां एक बरो हें मेळ्ळो आसा. हांव मागता परत एकदां देवा कडेन बरो सगळ्यांक आरोग्य आयुश्य दिवचें आनी बरी कामां आमच्या ह्या पिल्यान वाठारांत जावची. आनी आमची पिल्यान पंचायत एक मॉडल विलेजी कडेन आमी पावलां फुडें मारीत आहा. ग्रीन पंचायत फीट पंचायत हितून सगळ्यांच्या सहभागान सोबत हें नक्कीच आमचें स्वप्न आहा तें पुराय जातलें. आंबेडकर देवस्थानाक नमन करता. आणि या स्थळान आमच्या मदीं आमचे सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमदार तशेंच GTDC चेअरमॅन केदार नायक आसा, जिल्हा पंचायत अध्यक्ष आसा, सरपंच आसा, आमचे डेप्युटी सरपंच, सगळे पंच मेंबर, BDC कन्व्हेनर आनी हांगासर सगळे ग्रामस्थ. खरेंच बरें दिसता की केदार तो MLA आसा वो आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सी जी उदरगत आसा ते करीत आसा. आनी तेज्या सपोर्टान म्हाका दिसता पंचायत पिल्यान पंचायत सुद्दां भरपूर कशी कामां ह्या वाठारांत करीत आसा. आयज जे एल्युमिनेशन ह्या देवळाचें जाता, फाटल्या दिसांनी म्हाका दिसता आमी जेन्ना हांगा येयल्ले आमकां सरान सांगलेलें की हांगासर हे देवळाचें ब्युटिफिकेशन जावचें अशें MLAक सांगलेलें. आनी MLAन तें उतर दिल्लें आपूण करतलो म्हणून. तें पाळून आयज तेचे हांगासर शुभारंभ जाता. अशी कितलीशीच कामां ह्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन तेच्या हातीन जायत आसा, डेव्हलपमेंट जायत आसा. मोठे जे प्रोजेक्ट आसा तेच्या हातीन आयज आमच्या ह्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जायत आसा. खूब जाणांक दिसता की कितें केलां अशें खूब जाण म्हणटा, पूण आमी जाणा आमचो MLA कितें करता पळय तें ह्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन. जावं ती आमची पिरेन पंचायत, जावं आमचे पंचायत हॉल, जावं सांगोळडा जे पंचायत घर, सालिगांव म्हाका दिसता पंचायत घर घेतलेलें आसा, गिरी ट्राय करता, रेजमागूच जाल्लें आसा, नेरूल सगळ्याक जे कामां तेणें करपाक जाय पळय तेजें स्वप्न आसा पळय तें स्वप्न ते पुराय करीत आसा आनी ते पुराय करतलो अशें आशा बाळगता. जिल्हा पंचायतीन सुद्दां आमकां गेल्या 2.5 वर्सां खुबशीं कामां करपाची संदी मेळ्ळी. तेन्ना सुद्दां आमकां जेन्ना आमकां प्रपोजल येयलो ह्या देवळाचो तेन्ना आमी प्रपोजल मान्य करून जें कितें लागता तें आमी हांगासर सुविधा दिल्ली आसा. अशीं सुद्दां फुडलीं सुद्दां कामां जी कितें करपाक जायी ती पंचायत जावं जिल्हा पंचायत जावं पंचायत ही अवश्य करतली. आनी हें देवळ हांगासर जे आमचे डेप्युटी सांगलेलें आसा, जे हांगासर कितें करता तेजी पावती अवश्य मेळटा सगळ्यांक. जे हांगासर बरें कार्य करता तेजी बरी पावती हांगासर मेळटा. म्हणून हांगासर उदरगत ही जायत आसता आनी लोकांचो सुद्दां सगळे जे ग्राम आसता तेंचो सुद्दां बरो सपोर्ट मेळटा आनी तेच्या सपोर्टान सुद्दां भरपूर अशी कामां हांगासर जायत आसा. अशेंच मागता सगळ्यां कडेन असोच सपोर्ट आमच्या आमदारा बरोबर सदांच आसचो. आंबेडकर देवाक उलो करता तेणेन तेका आशिर्वाद दिवचो आनी जी फुडें कामां उरलेलीं आसा ती सगळीं कामां तेच्या हातीन करून घेवची अशें म्हणटा आनी मागीर 2 दुदां सोबत
आमच्या बाईच्या हातीनसून आयज शुभारंभ जाल्ले आसा की देवळाचे ब्युटिफिकेशनाचे अशी खुबशीं कामां आमच्या बाई हातीन घेता आनी तेज्या हातीनसून सगळे कामाची इनॉग्रेशनां जाता. तुमचो सगळ्यांचो साथ आमच्या बाईंगडा आसो. आमी सगळे जाण एकवट आमच्या बाईक दाखोवया आनी जी आमची कामां उरलेली आसा ती आमची कामां आमच्या बाईच्या हातीनसून करून घेवया. हे इतकें सांगून हांव म्हजी महारुद्राक नमन करून आयचे ब्युटिफिकेशन ऑफ अमरेकर टेम्पल हेजे आयज आमी उक्तावण करता. इट्स कायंड ऑफ अ फावंडेशन स्टोन. आयच्यान फाल्यांच्यान हें काम सुरवात जातलें आनी ह्या फंक्शनाक आमच्या मदीं हाजीर आसा आमची जिल्हा पंचायत अध्यक्षा नॉर्थ गोवा रेश्मा बांदोडकर, गांवचे सरपंच साईजल बांदोडकर, डेप्युटी सरपंच अजय गोवेकर, पयलींचे जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाई, आतां सुकूर जिल्हा पंचायत मेंबर अमित आसलोडकर, VDC कन्वेनर करण, देवळाचे अध्यक्ष, सेक्रेटरी, सगळे हांगा उबे आशिल्ले मान्यवर आनी म्हजे प्रेस मिडिया भावानो आनी भयणीनो, खुशी भोगता की काही म्हयने पयलीं आमकां एक प्रपोजल आयिल्लें की अमरेकरांत देवूळ जें आसा, देवस्थान आसा, हेजें ब्युटिफिकेशन करचें म्हणून. ब्युटिफिकेशन करचें दोन कारणांक लागून. एक तर देवूळ सोबीत जावचें आनी तेज्या बरोबरूच हें सारकें आमचो चौगम रोड जो आसा आनी दिस इज अ ट्युरिस्ट हें रोड, जे हांगच्यान सगळे बिचीस जे आसा ह्या रोडा वयल्यान वता, ताका लागून भरपूर ट्युरिस्टांची हांगा जे येवप वचप आसता. सो ताका लागून हे ब्युटिफाय कितलेशेच ट्युरिस्ट हांगा येता पांयां पडपाक लागून. पयलींच हें देवूळ सामकें सुंदर, पासार जो जो ट्युरिस्ट पळयता येवन पांयां पडपाक आशिर्वाद घेवंक येता. आनी तेज्या बरोबर आनीक जर हेजेर सोबीतकाय वाडली जाल्यार म्हणजे ट्युरिस्टांकूय बरो हेजो एक एक्सपिरियन्स मेळटलें आनी तशेंच लोकल जे आसा तांकांय आपलें देवूळ सगळ्याकून बरें सुंदर आनी सोबीत जावचें ही तेंच्या आशेन तेंच्यांनी हो प्रपोजल दिल्लो. आयज आमी हें काम सुरवात केलेलें आसा आनी तशेंच हेजे फुडें वचून जी कामां आनीक उरल्या. आतां सरान सांगलें की फाटल्यान एक शेड जाय म्हणून. ती शेड सुद्दां जिल्हा पंचायतीन सुद्दां म्हाज्या कसल्या फंडांतल्यान घेवपाक मेळटा, ती शेड आमी घेवया. आमचे पिलेन जो गांव आसा ताजेर भाईन सांगलां तशें क्लीन ग्रीन करुया. इन्फ्रास्ट्रक्चरानूय आमी हो गांव नंबर 1 करुया. आमची कन्स्टिट्युएन्सी जी आसा सालिगांव मतदारसंघ होय आमी नंबर 1 करुया. हे करता आसतना आमचे सगळे लोकांचो साथ म्हाका जाय, हांव सदांच म्हणटा, कित्याक इम्पॉर्टंट आसता. आनी ते सगळ्यांच्या आशिर्वादान आनी अमरेकर महाराजा आशिर्वादान ही सगळी जी कामां आसा ही जाग्यार पडटली. आतां सरान सांगलां ते उदकाचें आनी लायटीचें सुद्दां आसा, कित्याक आमची टँक आमी जी बांदताली होळीच्यार ऑलमोस्ट कंप्लिशन फेजार पावल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता 1 म्हयन्या 2 म्हयन्यान म्हणजे इतल्याच टायम आमी रावलो आनी आमी ते नवी एक होळीच्यार एक नवी टाकी घातली. आनी 20-25 वर्सां जे इश्यूज आमच्या ह्या वाठारान जावं गौतम हॉटेलाचो वाठार आसा त्या वाठाराचो परमनंट इश्यू आसा हो सुटावो जातलो. सेकेंड जो रोड आसा आमी बेतीन वेरें उलयतालो तोय ऑलमोस्ट जाल्लो आसा. म्हणजे आयज रातचो ते सगळो कंप्लीट जातलो. इम्पॉर्टंट आशिल्लें की पायपलायन घालून जाली आनी लोकांचो उदकाचो इश्यू जो आसा तो थंय सुटावो जातलो. सो एक करून म्हणजे जी कामां इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीक जे जाय आनी प्रायोरिटीचेर कितें जाय हें आमी करीत आसा. हांव म्हजी पंचायत वांगडी म्हणजे जिल्हा पंचायत मेंबर आमी एक टीम म्हणून काम करता आनी म्हाका दिसता उरलेली जी कामां आसा ही कामां बेगींतल्या बेगीन आमी कंप्लीट करतले. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे कॉन्ट्रॅक्टर अशोक टेंकरे बाब, कित्याक तो एफिशियंटली काम करता आसतना खंय कमी आसना, एफिशियंटली काम करता आनी काम करता आसतना नवी टॅक्नॉलॉजी जावं लेटस्ट कितें तरी टॅक्नॉलॉजी जी आसा ती ते यूज करता. हे देवूळ जें आसा एका इल्युमिनेशनाचो एक भाग आसा आनी ते करता आसतना फक्त एक न्ही म्हणजे एवरी वीक एक कलर आमकां हेजो चेंज करूंक मेळटलो, जे करून सोबीतकाय म्हणटा ती आनीकूय वाडटली. सो हांव खरेंच अशोक टेंकरे बाब तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. म्हणजे GTDC जे आमचे स्टाफ आसा म्हणजे MD कुलदीप आसा तांकां देव बरें करूं म्हणटा. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉ प्रमोद सावंत, आमचे टुरिजम मिनिस्टर रोहन खवडे बाब तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हेंच काम करता आसतना म्हाका सगळ्यांचो साथ जाय आसता आनी तो सगळो साथ म्हाका तेंचे कडल्यान मेळटा म्हणून. अनेकदां काबार करच्या पयलीं हांव अश्युरन्स दिता की जी उरलेली सुद्दां कामां आसा, उरलेलो कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर उरला हो म्हाजो कार्यकाळ कंप्लीट जावच्या पयलीं पुराय कंप्लीट जातलो. हें म्हजें उतर तुमकां सगळ्यांक. थँक्यू वेरी मच.